Psalm 13 श्रोतृ तेरा कोती मोदें सर्वेस्पराक उलो केन्ना पर्यान सर्वेस्परा तूं म्हाका सामकोच विसरलोय केन्ना पर्यान म्हाका तुझें तोंड लिपोवंक दवरतलोय केन्ना पर्यान म्हज्या ओतम्याक सोदची हांवें खोंत दीस रात दूख म्हज्या काळजान केन्ना पर्यान म्हजो दुस्मान बसून रावतलो म्हज्या माथ्यार तुजेर म्हजेर नदर घाल म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हज्या देवा मोन्नाचे न्हिदेन हांव पडना जावं म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी हांवें ताका जिखलो अशें म्हज्या दुस्मानांक म्हणूंक दिवनाका हांव हारलो पडलो म्हणून म्हज्या शत्रूंक ताळयो पेटूंक निर्मूनाका हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुझ्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुझ्या दयाळ मोगाची पातयेवन आसा तुझ्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद भरीत जावन मोचें काळीज सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायना गायता भोव व्हडत्या सर्वेस्पराच्या नावांक स्तोत्रां सोद गितां गायता हालेलुया दुनिया तूं देव ह्यो दृश्याच्या वेळार आकांताच्या वेळार तूं देव दुखाची लारां पिडेची लारां ह्या लारां मदें तूं देव आसा म्हूण सोद मानता आनी सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळे सुक्तीन तुजो हांव मोग करता दुनिया हे मळब पळयत आसतना ही दोर्याची लारां पळयत आसतना हांव तुज्या मोगाचेर नदर लायता नखेत्रां पळयत आसतना जोगलां मारता आसतना तूं देव आसा म्हूण म्हाका उडगास येता हे सगळे तुजे रोसनी बरोबर तुका हांव बुजता म्हज्या देवा Sumia Deva Audikta na o Japa
तुझ्या हातान केली ती सुरकामा उयनो केत्रा तशीच गोड गोड चोगला पोर कोण करता तुझी रोसना तुझी मोहिमा तूं तो देव सगळी रोसणी मदीं सगळी रोसना रोसपी अजापां करपी आनी सगळ्या काळा युगांनी आसलो तो देव तुजेर हांव विस्वास दवरतां तुजेर हांव बाबाट दवरतां दुनिया सुमिया देवा हांव देखताना अजापा तुझ्या हातान केली ती सुरकामा उयनो केत्रा तशीच व्हड व्हड चोगला पुरगोण करता रोसना तुझी मोहिमा तेन्ना गायता सर्वोंडारा तुका तूं कितलो व्हड सासना सासना तेन्ना गायता सर्वोंडारा तुका तूं कितलो सासना सासना भियेनाकात हे वादळ मळाक पडून भियेनाकात दुर्साक मरणाची खबर ऐकून भियेनाकात कोविड ही पिडा वाडटा ही खबर ऐकून भियेनाकात हे कोविडाचेर आमची नजर न्ही हे कोविडाचेर आमची नदर न्ही पण कोविडा विशीं जागृताय घेवंक गरज आमची नदर आमच्या रोसनाची जो आमचे खातीर कुश्टलो जो आमचे खातीर कुर्सार मेलो जो आमचे खातीर पुनर्जीवन जालो जो आमचे खातीर देवा बापाच्या उजव्याक बसून आसा तो आमचो सर्वंड तो आमचो सर्वंड आमकां जिवीत दिवचे खातीर आमकां सुवात जिवीत दिवचे खातीर तो संवसारान आयलो John chapter 3 verse 16 God loved the world so much he gave his only son all those who believe in him they may live for eternity जुवांची वर्तमान तिसरो आविसूर ओडी 16 देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताची भावार्थ दिवतात तांचो नाश जायना जावच्या पूण तांकां सासुंची जिवीत मेळची देवान पुताक संवसारांत धाडलो पूण चिंता ना बापान पुताक फाटयलो
ह्या संवसारांत म्हजी सोडवण करच्या जायना नियाडू गुड्यादो व्हडलो दुनियान मोडची गुलामांक सोडूच्या केन्ना गायता सोडवंडरात तुका तूं कितलो सासना सासना तेन्ना गायता सोडवंडरात तुका तूं कितलो सासना सासना क्रिस्ती येताना निमाण्या त्या दिसा आपूण म्हाका ताच्या सुर्गी राजा केदो सुंदू रूप पडूंक तुका मान दिवन म्हणून केदो व्हडलो तेन्ना गायता सोडवंडरात तुका तूं कितलो सासना सासना तेन्ना गायता सोडवंडरात तुका तूं कितलो सासना सासना. Yes, Lord, you are mighty God, a God full of power and omnipotent. As I worship you, as I bow before you, free all the human beings, deliver each and every human being. In your name, in the name of Jesus, free us. You are God Almighty, you are God of power, you are God of omniscience. Yes, Lord, I worship you. Audka naman ko, akapa shikbaka shikla, shikla lara shikla shikla lara shikla. Gaita soडवंडरात तुका तूं कितलो सासना सासना तेन्ना गायता सोडवंडरात तुका तूं कितलो सासना सासना. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावनो आणि भयणीनो, क्रिस्ताची शांती, क्रिस्ताचो मोग, क्रिस्ताचें भोगसणें, क्रिस्ताची सुटका तुका, तुज्या कुटुंबाक, तुज्या वाड्याक, तुज्या समुदायाक, तुज्या देशाक आजची अशी आमचे काजंतान दोनया देवाक मागणी. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हें देवा उतर आयकता आसतना जायते जाणांक सुटका मेळटा, आनी जायते जाणांक पेकोणी मेळटा, जायते जाणांचो भावात गोड जाता. अशें दर दिसाक हें आमकां आयकूंक मेळटा. जायते भाव आनी भयणी हें देवा उतर आयकता आसतना, हें एडोरेशनाक वांटो घेता आसतना, जिव्या देवाक बुजता आसतना जायती आपणा पिकोवणी, शांती, समाधान आनी देवाची वरती आमी वीजमितां पळयता म्हूण जाय दिसांना सांगतात. हे भाव भयणां खातीर, ह्या अनुभवा खातीर जिव्या देवाक आर्गां दिवन म्हणया. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावनो भयणो, हेसांनी जायतीं जाणां विचारतात, how we can avoid COVID-19, how we can take a precaution about COVID-19. COVID-19 ही पिडा ना जावची म्हूण, कोवीड पिडा म्हाका लागची न्हू म्हूण हांवें कितें प्रिकॉशन घेवंक जाय, कितें करूंक जाय. कांय पावटी बऱ्यो गजाली मेळटात, कांय पावटी तितल्यो बऱ्योश्यो मेळनात, तितल्योश्यो बऱ्योश्यो मेळनात. म्हज्या मोगाळ भावनान भयणो, कोण सांगता फादर हांव हें मेडिसीन घेता, कोण म्हणटा हांव तें मेडिसीन घेता, कोण म्हणटा हांवें वॅक्सिन घेतल्यात, 2 वॅक्सिनां घेतल्यात, कोण म्हणटा हांव ही प्रिकॉशन आनी ती प्रिकॉशन, ही मास्कां आनी ती मास्कां, ही सॅनिटायझर तें सॅनिटायझर, अशें हांव प्रिकॉशन घेता. वायट न्हय, बरी वस. पूण बाबणो, हे संवसारान आसतना ही प्रिकॉशन आमी घेता, आमी मरची न्हय म्हूण, आमी मरची न्हय म्हूण ही सगळी प्रिकॉशन घेता आनी घेवंकूच जाय. आजून लेगीत कोणें घेवंक ना जाल्यार सुरू करचें. प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर. तूं पिडें सांपड उपरांत, पिडेची झुजचे पयलीं तुजे लय घडटा ते उपाय घे, ही बरी वस. पूण हे संवसारली यात्रा सोंपल्या उपरांत हांव सासणाक मरचो न्हय, हांव हें कोणान वेचो न्हय म्हूण कसली प्रिकॉशन आमी घेता काय? हांव सासणाक मरचो न्हय, सासणाक हें कोणान पावचो न्हय म्हूण कसली प्रिकॉशन आमी घेता काय? हाचेर एक ल्हानसो नियाळ करुया. हालेलुया. Hallelujah. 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 भावनान भयणो, सासणाक आमी मरची न्हय म्हूण पयली वस आमचे लागीं आसूंक जाय तो म्हणल्यार भावार्थ. फर्स्ट थिंग वी शूड हॅव द फेथ. भावार्थ. कोणाची भावार्थ? जेजू क्रिस्ताची भावार्थ. आनी हो भावार्थ कितें करता आमकां? आमी पळोवंक ना, आमकां दिसना. स्वर्ग हांगासर रावन आमकां दिसना, स्वर्ग हांगासर रावन आमी पळोवंक ना. तुमी जायते जाणां विचारतलीं, फादर तुवें पयला स्वर्ग, तूं वचून आयला? ना, हांवें पळोवंक ना. पूण हांव भावार्थ दवरतां स्वर्ग आसा म्हूण, हांव भावार्थ दवरतां देव आसा म्हूण. देवाक हांवें पळोवंक ना. ताका लागून देवाचें उतर सांगता, जेजून तोमासाक म्हणलें, तोमास तुवें पळयलें देखून तुवें भावार्थ दवरलोय,
पूण पळय नासतना भावार्थ दवरता ती उदीक सुभागी. यू हॅव सीन मी, therefore you have faith. But those who didn't see me, those who never seen me, and still they keep faith, they are blessed one. जाणें पळोवंक ना पूण तरी आसतना देवाची भावार्थ दवरता ती उदीक सुभागी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पूण जो स्वर्ग हांवें पळोवंक ना, जे स्वर्गार आसा देवाक हांवें पळोवंक ना, तरी आसतना हांव भावार्थान स्वत मानता स्वर्ग आसा म्हूण, हांव भावार्थान स्वत मानता देव आसा म्हूण. तो की आमचो भावार्थ. जाचे भावार्थ ना ताच्यांनी देवाक पळोवंक जायना. पावन भयणो, जायते एक खाडार जायते जाणां मास्कां घालून भोंवता, एकूच न्हय 2-3 घालून भोंवता, कोणी फेस शिल्ड घालून भोंवता, कोणी जायते उपाय आमी घेता. कोणें हो वायरस ह्या वाऱ्यान आसा तो कोणें पळयला तुमचे मदल्यान? कोणें पळयला? कोणें पळोवंक ना. पूण हो वायरस लॅबोरेटरीन टेस्ट केल्या उपरांत कशी ताची सायज, कसो तो दिसता, हें आमकां जायतीं असलीं हाची पिक्चरां पळोवंक मेळटा. हो वायरस दिसना, तो वायरस लॅबोरेटरीन दिसची पडटा. आनी हो वायरस एका क्रावना भाशेन दिसता, मुकुटा भाशेन दिसता. द वायरस इज लूक लायक अ क्रावन and therefore it is called corona. Corona means crown, coronation. ताची मुकुट घातल्या भाशेन हो वायरस मुकुटा भाशेन दिसता म्हूण आमचे सायंटिस्ट सांगतात. पूण आमी पळोवंक ना. पूण तो वायरस भावन भयणो आमचे मदें आसा. देखून आमी सगळें प्रिकॉशन घेवन भोंवता. भावन भयणो, जायत्यो वस्तू अश्यो जिवितान आसात त्यो दिसनात, हे दोळ्यांनी दिसनात. देव आसा हेंय बी हे दोळ्यांनी दिसना. पूण ह्या दोळ्यांक आनीक वखलाची गरज, आनीक दुसऱ्या दोळ्याची गरज, ती म्हळ्यार भावार्थाच्या दोळ्यांची गरज. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हें कोण आसा हेंय बी दिसती पडना. स्वर्ग आसा हेंय बी दिसती पडना. सैतान आसा हेंय बी दिसती पडना. पूण सैतान आसा ही भावार्थाच्या दोळ्यांनी दिसची पडटा. ज्यो वस्तू आमकां दिसची पडनात त्यो वस्तू भावार्थान स्वत मानून घेता, ताका आमी म्हणटा भावार्थ. ही खबर पवित्र पुस्तकान मेळटा. हेब्रेवांक बरयली चीट 11वा अभिसूर वळी 1. ज्यो वस्तू आमकां दिसची पडनात पूण ते वस्तूचेर आमी भावार्थ दवरता, त्यो वस्तू आसात म्हूण स्वत मानता, ताका म्हणटा आमी भावार्थ. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावान भयणो, भावार्थ कितें करता? भावार्थ आसा थंय मोग येता. जंय भावार्थ आसा थंय मोग येता. अशीं भगीन पावलू 2 Corinthians chapter 4:18 हांगासर सांगता. भगीन पावलून बरयल्ली दुसरी चीट कोरिंथकारांक 4थो अभिसूर वळी 18. भावार्थ मोग घेवन येता. भावार्थ मोग घेवन येता. आनी भावार्थ म्हणल्यार कितें? भावार्थ म्हणल्यार डॉलर न्हय. भावार्थ म्हणल्यार युरो न्हय. भावार्थ म्हणल्यार भांगार रुपये न्हय. भावार्थ एक देवाची देणी. म्हज्यान भावार्थ हाडूंक जायना, म्हज्यान भावार्थ घेवंक जायना. आय कॅनॉट सेल माय फेथ, आय कॅनॉट बाय द फेथ. म्हज्यान भावार्थ विकतो घेवंक जायना आनी म्हज्यान भावार्थ विकूंकूय जायना. कित्याक? भावार्थ होय देवाची देणी. भावार्थ देवाची देणी. हें कोण सांगता? हें भगीन पावलू एफेसकार चिंतताले भावार्थ विकतो घेतले आनी म्हाका भावार्थ मेळ्ळे उपरांत आमी भावार्थ विकतले आनी पयशे करतले.
पूण तशें न्हय म्हूण भाग्यून पावलो एफेसकारां बरोवन सांगता एफिशियन चॅप्टर 2 वर्स 8 and 9. पुढे कितें म्हणटा तें देवाचें उतर. कारण देवाचे दयाळायेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. आमकां तूं सोडवण मेळटली, आमकां तूं सासणीक जिवीत मेळटलें जाल्यार भावार्था उदेशी. भावार्थ ना थंय सोडवण ना, थंय सासणीक जिवीत ना. मुखार म्हणटा तो ती तुमी केल्ल्या प्रयत्नाचें फळ न्हय. हांवें हें केलें, हांवें तें केलें, हांवें इतले पयशे दिले, हांवें इतलें डोनेशन केलें, हांवें इतली चॅरिटी केली, हांवें इतलें बरेंपण केलें, ताका लागून हांव स्वर्गार वेतलो ना बाबणो, ताका लागून न्हय. पूण देवाचें उतर फुडें आयकुया. पूण देवाचें फुक्याचें देणें फेथ इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड. भावार्थ आनी देवाचें फुक्याचें देणें हे बाबतीन कोणेच मिसास करूं नये, कित्याक आमची सोडून आमच्या कोन्या उदेशी उपसना. हांवें बऱ्यो कोन्यो केल्या देखून हांव स्वर्गार वेतलो, हांवें वायट केलां देखून हांव हेम कोणान वेतलो अशेंच न्हय. भावार्थ देवाचें देणें. भावार्थ हें देवाचें देणें घेता आनी तूं बऱ्यो कोन्यो करून जियेता. भावार्थ देवाचें देणें हे भावार्थ मेळ्ळे उपरांत तूं बऱ्यो कोन्यो करून जियेता आनी तूं स्वर्गार पावता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणटकूच बाबान भयणो भावार्थ मोग उत्पन्न करता. भावार्थ मोग उत्पन्न करता आनी हो भावार्थ मोग उत्पन्न करता. तो म्हळ्यार मोग म्हणनाका, लव म्हणनाका. रोखड्याच आमकां उडगास येता एका चेड्याचो आनी एका चेडवाचो. लव म्हणनाका रोखडेच आमकां उडगास येता सेक्शुअल लव. लव यो गॉड इज लव. जाय जाणां अशीं म्हणटलीं आय लव यू. समबडी सेड आय लव यू. हां ओके. दिस लव कॅन बी सीन. हें पातोक जावं येता. दिस लव कॅन बी द इन्फॅच्युएशन. हां तें चेडूं हें सगळें इमॅजिनेशन. आय लव यू कडेन वायट मनान चिंतप. दिस लव कॅन लीड अस टू द fornication, to have a sex with another partner. This love can bring us lust, आस आनी कुडीचें दादूसपण हें घडये पातोक जावं येता. बाबणो हे भाशेन तूं तर चिंताय. मोग म्हणल्यार टू हॅव अ सेक्स, मोग म्हणल्यार वायट चिंतप, मोग म्हणल्यार कुडीचें दादूसपण भोगोवप हें पातोक. हें तुज्या काळजान लेगून तर तुवें चिंतीत, हें तुज्या मनान लेगून तर तुवें चिंतीत. हे भाशेन तूं तुजें मन मेळें करताय आनीक तूं पातकान पावडटाय. अशें मातेवाची शुभवर्तमान 5वा हावेसूर वळी 27 आनी 28 हांगासर मेळटा. तुज्या मनान लेगून अशें चिंतप म्हणल्यार तुज्या मनान पातक केलें, तुवें तुज्या मनान पातक केलें. बावणू वॉट इज लव? लव म्हणल्यार मोग म्हणल्यार सेक्स न्हय. मोग म्हणल्यार कुडीचें दादूसपण न्हय. मोग म्हणल्यार मनान वायट चिंतपाचें न्हय. वॉट इज लव? लव मोग म्हणल्यार सॅक्रिफीस करप. मोग म्हणल्यार दुसऱ्याची सेवा करप. मोग म्हणल्यार तुज्या दुस्मानाचो लेखून मोग करून तांकां पावप. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. असलो मोग भावार्था वरवीं आमकां सोडूंक आपयता. दिस लव ब्रिंग्स अ फेथ and faith lead us to salvation. आमकां सासणीक जिविताक पावयता. जायते फावटी आमकां मोग म्हणटा तेन्ना कोणाचो मोग? आमचो कोण मोग कोत्ता ती. आमचो मोग कोत्ता म्हळ्यार हांव ओके तुवें म्हाका दिलें हांवें तुका दिवंक जाय.
तुवें म्हाका बरो म्हणलो हांवें तुका बरें म्हणूंक जाय. हो खरो मोग न्हय. खरो मोग म्हणटा तो तुवें म्हाका दिवंक ना तरी आसतना तुका दिवपाची म्हजी जबाबदारी. भावणो हें आमकां देवाच्या उतरान मेळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 46 जांचो जांचो मोग करतात तांचो मोग करीत जाल्यार तुमकां कितें मेळटलें? कांयच ना, कांयच ना. तुमचो द्वेष करतल्यांचो लेकून तुमी मोग करशी जाल्यार तुमकां सोडवण मेळटली. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बाबडनो मोग आसा थंय सॅक्रिफीस आसात. जंय मोग ना थंय सॅक्रिफीस ना. ताका लागून आमचे कोंकणी भाशेन अशें म्हणटा हांव, मोग आसल्यार हूण हूण वडे घाटार पावतात. मोग आसल्यार हूण हूण वडे घाटार पावतात. म्हणून मोग आसप, मोग आसल्यार तूं कितेंय करूंक शकता. क्रिस्ती जिवितान सॅक्रिफीस नात. क्रिस्ती जिवितान सॅक्रिफीस नात थंयसर मोग ना. म्हणटकूच जंय खुरीस ना थंय जेजू ना. हें बागेवन पावलू 2 Timothy chapter 3 verse 12 हांगासर मेळटा. तशें बागेवन पेद्रूचे चिडीन मेळटा 1 Peter chapter 4 verse 1 आनी हेब्रेवांक बरयल्ली चीट 9 हावेसूर वोडी 22 हांगासर सॅक्रिफीस हाची खबर सांगता. बाबा पयसवेन जायते बागेवन मनीस आसात. जायते बागेवन मनीस आसात. तांतलो एक बागेवन म्हणल्यार सान मॉनफोर्ट. सान मॉनफोर्ट कोश्टा विशीं अशें म्हणटा, सॅक्रिफिसा विशीं म्हणटा, सफरिंगा विशीं अशें म्हणटा. क्रिस्ती मनीस कोश म्हणल्यार कितें हें जाणा आसलो जाल्यार, कोशांची मोल जाणा आसलो जाल्यार तो म्हणटा कितले पयस लेकून वेता आसलो ते कोश हाडूंक. बाबणो आयज कोश कोणाक नाकात. आयज कोश कोणाक नाकात. आयज सगळ्यांक सूख जाय आमकां. आयज 90 years old, 99 years old, 103 years old, 110 years old, 114 years old, still I don't want to die. I want to live on this earth forever. I don't want to suffer with others. म्हाका मरूंक नाका, म्हाका कोसूंक नाका, म्हाका जेवपाक जाय. बाबण्णो, भावनान भयणो, आमी कोस सोंसता. आमी कोस सोंसता, भावार्थान ते सोंसता. आनी सासणांच्या जिविताक आमी पावतले म्हूण सोत मानून घेता. म्हणटकूच भावार्थ मोग उत्पन्न करता आनी मोगा वरवीं आमी बऱ्यो कोरण्यो करून पावता. आनी जंय मोग आसा थंय आमी सगळ्या कोश्टांक फुडो करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावना भयणो, भावार्थी मनीस कोशांची नदर मारता. भावार्थी मनीस जेजू क्रिस्ताची नदर मारता. आनी ह्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमची सोडून जाता. जेजू क्रिस्ताची भावार्थ दवरतली मनशां सासणांच्या सासणाक जियेतात. ह्या संवसारांत ती यात्रा सोंपून सासणांच्या सासणाक जियेतात. हें आमकां मेळटा. जोनाचें शिबर्तमान जॉन चॅप्टर 11 पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच. कोण मेलोय जाल्यार देखून म्हजो विस्वास दवरता, भावार्थ दवरता, तो सासणांच्या सासणाक जियेतलो. ही उतरां बेशी उतरां अशीं दिसलीं. जायते जाणांनी ह्या उतरांचेर विस्वास दवरूंक ना. आयज देखून जायते जाणां दवरिनात. कोण जाणां मेल्या उपरांत खंय वयतले म्हूण. हांगासर कितेंय करुया, रेडे फाडे कशें जेवया आनी मायज कितें जाता तें जावं, अशीं जायते जाणां भावार्थ दवरिनात. घडये जेजूच्या वेळार जायते जाणां जेजूचे उतरांची भावार्थ दवरिनासलीं.
देवाची भावा दोरी नासली देखून हे लोकांनी भावा दोरचो हे लोकांक हे भावा ताची देडे मेळचे म्हूण जेसू मेल्ल्या लाजरसाक जिवन करता. लाजरस मेल्यार 4 दीस जाल्ले. आयज आमचे लागीं मॉडर्न फॅसिलिटी आसात. आयज आमचे लागीं मेडिसीन आसा. आयज एक मोडे कितलो काळ लेगून दवरूं येता, वर्सांची वर्सां दवरूं येता. ते काळार मेल्या उपरांत रोखडेच ते कडेन पुत्ताले जायत. कित्याक त्या मनशाक वास येतालो जायत, वास सोसूंक जायनासलो जायत. देखून ह्या लाजरसाक फोंडान घातलो, दोल ती भितर व्हरून दवरलो आनी दोलीक सील केलें. ही दोल सारकी बंद केली. आनीक 4थ्या दिसाक 4 दीस जाल्या उपरांत जेजू थंयसर आयलो. जेजू बेतानियेक पावलो आनीक ताणें एक मिलाग थंयसर केली. कितें मिलाग ती? मेल्ल्या लाजरसाक उठयलो. लाजरस सांगलें भायर सर. आनी ह्या देवाच्या उतराचेर तो लाजार भायर सरलो दाखोवंक भावाक ही सासणाची जिवीत येता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावानो आनी भयणो, थोडी जाय जाणां मिलाग्री पळोवंक भोंवतलीं, जाय जाणां मिलाग्ऱ्यो सोदूंक भोंवतलीं आनी जाय जाणां मिलाग्ऱ्यो बी कोत्तेलीं. पूण क्रिस्ती जिवितान बाबाट ना. क्रिस्ती जिवितान क्रिस्त ना. क्रिस्ती जिवितान बोगसणें ना. क्रिस्ती जिवितान तुज्या जिवितान देवाचें उतर ना. आनी त्या उतरा प्रमाणे तूं जियेनाय, तूं सोडून जोडून पावचो ना. तूं सोडून जोडून पावचो ना. कित्याक तुज्या उतरांनी तुवें देवाक वाखाणलो. पूण तुजें काळीज देवासुलें पयस पयस आसा. देखून देवाचें उतर आमकां म्हणटा ही पोरसां ओंठांनी म्हाका वाखाणटा. पूण हे पोरजेचें काळीज, हे पोरजेचें मन, हे पोरजेचें ध्यान आनी मन म्हजेर ना, हे संवसाराचेर आसा. भावा आनी भयणी म्हजी, तुवें एकठांय केल्ले गिरेस्तकायेच्यान, तुवें जोडलेल्या मानाच्यान सोडून जोडूंक जायना. सोडून जोडूंक देवाचें देणें भावार्थाची तुका आनी म्हाका गरज. हें आमकां दी म्हूण, ह्या भावार्थान आमकां ग्रेस कर म्हूण, जेजू क्रिस्ताच्या उतरान आमकां उदीक थीर कर म्हूण मागुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देखून भावान आनी भयणो, मिलाग्री सोदूंक वचूं नाकाय. मिलाग्री सोदूंक वचूं नाकाय. भावार सोदूंक वच. भावार्थाचीं पावलां मारूंक, भावार्थाचीं जिवीत जिवंक देव आमकां आपयता. भावान आनी भयणो, नांवां फाटल्यान धांवचें न्हय. मिलाग्री सोदूंक हांगा थंय वचचें न्हय. मिलाग्री कोत्तल्यांक देव कोच्चें न्हय. पूण भावार्थाचीं जिवीतचें, स्वर्गार वचूंक भावार्थाचीं जिवीतचें, मोगाचीं जिवीतचें. आनी दर दिसाक तुज्या पावलां कोणकोणी भावार्थ हें व्हडलें दायज म्हूण परगट कर. हें तर आमी करिना, हें तर जिवीत आमी जियेना जाल्यार देवाचें उतर आमकां ही शिटकावणी दिता. तें म्हणल्यार मॅथ्यू चॅप्टर मातवाचें शुभवर्तमान 7वा आविसूर वळी 21 ते 23.
तुज्या जिवितान भावार्थाचें जिवीत ना जाल्यार कितें घडटलें? इतलें करून तूं खंय पावतलो तें देवाचें उतर मानून घे. म्हाका सोमया सोमया म्हणून कोण सर्गी राजान भितर सोदतलीं म्हणनात, पूण स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापाची खुशी करतात तींच की सर्गीच्या राजान भितर सोदतलीं. तो दीस येतूं साबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोमया सोमया तुजो संदेश आमी परगट केलो न्हय, आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय. पूण तुज्या नांवान साबार विजमितां आमी केली न्हय. तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलों, हांव तांच्या तोंडार मारतलों. खोटेपण करतल्यानो, खोटेपण करतल्यानो म्हजे सोंसलीं कूड सुरात. खोटेपण करतल्यानो म्हजे सोंसलीं कूड सुरात. कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक ना, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक ना. पावणो भावार्थ भावार्थ देवाचें देणें हें घे आनी भावार्थान चे. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाळ भावन भयणो, भावार्थ आसा थंय भावार्थाची फळां आसात. थंय देव आसा, देवाचें हाजीरपण आसा, आनी भावार्थान आमी देवाक पळोवंक शकता. आयचें देणें भावार्थाची देणें आमकां मागता आसतना हेच भावार्थान आमकां सुटका दी म्हूण मागुया. आमकां सुटका दी म्हूण मागुया. किर भाशेन ह्या वेळार आमी मागुया, आख्खो संवसार ओन भावार्थी पावलां मारता, ओन भावार्थी जिवीत फुडें व्हरता. हे संवसाराक सुटका दी म्हूण मागुया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. दर दिसाक आमची पावलां, आमचें जिवीत ओन भावार्थी. कोण सांगता देव आसा म्हूण, कोण सांगता मरण आसा म्हूण, कोण सांगता वायरस आसा म्हूण, कोण सांगता स्वर्ग आसा म्हूण, कोण सामका कोण आसा म्हूण. असले जिवीत जियेतल्यांक सुटका दी म्हूण ह्या वेळार आशिर्वाद मागून म्हणया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. दोर्साक आमच्या घरान बाबात उणें जाता. मागण्याक वेळ ना, बऱ्या जिविताक वेळ ना, देवाच्या उतराक वेळ ना. जेसू तुज्या गायांनी, तुज्या रोगतान आमच्या कुटुंबाक, आमच्या घरान रावतात तितल्या वांगड्यांक, मामीक, डॅडीक, भयणीक, भावाक, जावं दुसरे भाव आसात, दुसरी भुरगीं आसात, जाणटी आसात, तरणाटे आसात, जेसू सुटका दी म्हणून मागून म्हणया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. ते शोधपतीन म्हणलें, सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय.
आनी म्हजो चाकूर बरो जातलो. बाबातान म्हणलें, विस्वास दवरून म्हणलें, आयज असल्या विस्वासान ह्या जेजू क्रिस्ताची विस्वास दवरतली. कितें भशेन कोवीड पिडेंतली कुडे ह्या वेळार सगळे आयसीयून आसात, स्वास घेवंक कोश्टवता हांव. हे भावा भयणांक ह्या वेळार सुटका दी म्हूण जेजूक लागीं मागून म्हणया. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. कोणूय तुझ्या घरान ह्या वेळार ओन भावार्थी जिवीची येता, पातकी जिवीची येता, काळोखाची जिवीची येता. जेजूक दवर, जेजूक फुडें घाल आनी ह्या भावाक आनी भयणीक जेजूच्या पांयशी दवर. आनी म्हजे फाटल्यान हे मागणें म्हूण, मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू, हांव हांव म्हजीच म्हजीच पेटोवणी बेटोनी तुका करता. तुका करता. म्हज्या कुटुंबान जे येतात जी येतात त्या सगळ्या वांगड्यांक वांगड्यांक तुझ्या नांवान तुझ्या गायांनी तुझ्या रोगतान सुटका दी. मोगाळ जेजू, म्हाका सुटका दी. तूं सुटका दिशी जाल्यार हांव सुटलेलो जातलो. If you free me, I will be free. तूं म्हाका सुटका दिशी हांव सुटका मेळटलो मनीस जावंक पावतलो. हे वेळार म्हज्या शेजाऱ्यांक सुटका दी. रागांतली ओन भावार्थी जिवितांतली सुटका दी. कोरोना पिडेंतली सुटका दी. रागांतली दुस्मानकायेंतली बोगसणे नाद दिवन जेवपाची रागांतली सुटका दी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सोमिया जेजू, सोमिया जेजू, म्हाका आनी म्हज्या गांवाक सुटका दी. म्हज्या गांवान आसा त्या खोटेपणांतली रागांतली दुस्मानकायेंतली देंवसारांतल्या घासांतली सुटका दी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सोमिया जेजू, म्हज्या देसाक सुटका दी. म्हज्या देसान इतल्या इनोसेंट मनशांची बाळकांची रगत वारविला. हे वेळार देवचाराची खुशी करून जिवूंक म्हज्या देश नागरिकांक देश कारभाऱ्यांक निर्विनाका तुझ्या रोगतान आख्खो संसार आख्खे मनीसकूळ हे वेळार धुवन काड दोनया. हालेलुया, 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 हालेलुया. जीसस, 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 जीसस. पावन भयणीनो, जेजूच्या नांवान सुटका आसा. जेजूच्या नांवान सोडून आसा. जेजूच्या नांवान सगळ्यांक पेकोवणी आसा. सरदार संवसारान पाताळान एकूच नांव जेजू क्रिस्ताचें नांव. ताच्या नांवान सगळ्यांक आमकां सुटका दी. सगळ्या राष्ट्रांक सुटका दी. In the name of Jesus, precious blood of Jesus, right now, free us from all the bondages of evil power. All the bondages of evil power. Right now, all the minds, all the heart and soul, you make us free.
जेजूच्या त्या नांवान जेजूच्या त्या नांवान हुई आमकां जोईत मेळटा हालेलुया जेजूच्या त्या नांवान जेजूच्या त्या नांवान संसार पडून वेता ताच्याच नांवान उबी रावल्या कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना जेजूच्या त्या पवित्र नांवान हुई आमकां जोईत मेळटा. हे वेळार स्वत मानून घे. इफ यू बिलीव यू विल सी द ग्रेट ग्लोरी ऑफ गॉड. भावात म्हणल्यार कितें जे म्हजे लागीं ना पूण देवा लागीं आसा, जे हांव करूंक शकना पूण देव करतलो म्हूण स्वत मानता. तो मनीस देवाची मुर्ती रिजवितां पडटा. हे वेळार बाबातान स्वत मानली जेजूचें रगत तुजेर वता, जेजूचें रगत तुका नितळ करता. जेजूचे कृपेन आनी बळान सैतानाचेर देवसाची पाकाचेर पदवेचेर तूं जोईत व्हरूंक पावता. हें देणें तुजे विस्वास दवरतल्या फावट पडटली. जेजूच्या त्या रोगतान जेजूच्या त्या रोगतान हुई आमकां जोईत मेळटा हालेलुया जेजूच्या त्या रोगतान जेजूच्या त्या रोगतान देवचार पडून वेता. ताच्याच रोगतान उबी रावल्या कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना जेजूच्या त्या पवित्र रोगतान हुई आमकां जोईत मेळटा. जेजूचे कृपेन जेजूचे ते कृपेन जेजूचे ते कृपेन हुई आमकां जोईत मेळटा हालेलुया जेजूचे ते कृपेन जेजूचे ते कृपेन देवचार पडून वेता. ताचेच कृपेन उबी रावल्या कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना जेजूचे ते पवित्र कृपेन हुई आमकां जोईत मेळटा. जेजूच्या बळान जेजूच्या त्या बळान जेजूच्या त्या बळान हुई आमकां जोईत मेळटा हालेलुया जेजूच्या त्या बळान जेजूच्या त्या बळान देवचार पडून वेता. ताच्याच बळान उबी रावल्या कोणाच्यान आमकां वायट करूंक जायना जेजूच्या त्या पवित्र बळान हुई आमकां जोईत मेळटा. हुई आमकां जोईत मेळटा. हुई आमकां जोईत मेळटा. Hallelujah, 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 hallelujah. भावांनो आनी भयणींनो, तुजे क्रेस्कायेच्यान तुका भलायकी दिवंक जावची ना. तुज्या नांवाच्यान तुका सोडून सोडूंक जायना. तुजी दान दौलत आनी तुवें एकठांय केल्ली ही संवसारी वस्तू तुका सर्गार पावयनात. पूण बाबार दौरसाक बाबार ताची देणें माग. घरकाराक घरकान्नीक पुताक धुवेक शेजानीक बाबार ताची देणें माग. दौरसाक जिवीत फुडें व्हरता आसतना मोगाचें जिवीत फुडें व्हरूंक माग. मोगाचें जिवीत खोटेपणाचें जिवीत न्हय,
कुडीचे वंदावणेचें जिवीत न्हय, पूण देवाक मानतलें जिवीत. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. दोर्साक कितले दीस उरल्यात नको, कितलीं वर्सां उरल्यात नको. देवाची खुशी सोद, देवाची खुशी सोद आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जिये आनी सगळें तुका मेळटलें. हे संवसारांत खुशालकाय, हे संवसारांत आनंद, हे संवसारांत बरें जिवीत आनी सासणीक जिविताक आमी पावतले. हांव हें देणें माग. हे वेळार कितें भशेन आमची ही पवित्र खातीर मागता हांव. सांत इस्तेवाच्या पांया खाल रावतली ही पवित्र सभा. कुडे तुजे पवित्र खातीर माग. तूं जे गांवांत रावताय ते पात्रोणचें नांव घे आनी तुजे पवित्र सभेन रावतल्या सगळ्यांक सुटका माग. के भशेन सुटका माग काडुकान आसल्यांक, जेजू क्रिस्ताची बाबात दवरिनात, ह्या त्या देवा फाटल्यान, मनशांनी केल्ल्या देवा फाटल्यान धांवतल्या खातीर माग. हे वेळार आमी मागता हांव आमच्या गांवांत आसा त्या तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर, घोव बायलां खातीर, जाणटे आसा तांचे खातीर, पिळेवंतां खातीर. आनी किरीत वेळार तुका उबारता जे घरांनी मरण आसा, जे घरांनी दूख आयलां, थंय दुनिया तुजी शांती समाधान भावाताचें देणें दी म्हूण मागता हांव. दुनिया तुका हे वेळार उबारता हांव एका एका मनशाक हे दोतोरी जियेंतल्यांक भावार्थान जिवंक शिकय. कितें भशेन ह्या आमच्या गांवांत दुसऱ्या धर्माचीं हिंदू रावतात, मुस्लीम रावतात, तेय भाव भयणां खातीर तुका मागता हांव जो आशिर्वाद तांचेर मागता हांव. ह्या हॉस्पिटलांत सगळीं निराशेपणान भरल्यान ती हॉस्पिटलां संतोशान भरू. ह्या हॉस्पिटलांत सगळीं न्हयकारी भावनांनी भरल्यान ती सगळीं हयकारी. जाय ते दोतोर जांकां हात लायतात, जांकां वखद दितात, तांकां पिकोवणी दी. जी जाय ती भाव भयणां ह्या हॉस्पिटलांनी आसात, जिवीत आनी मरणा मदें झुजतलीं आसात. दुनिया तो जिविताचो आनी मरणाचो दोनी तुजे कडल्यान जिवीत आनी मरण येता. दुनिया हें जिवीत जाय ते जाणांक दी म्हूण आनी जाय ते जाणांक हो आशिर्वाद दी म्हूण हे वेळार हो तुजो आशिर्वाद हे सगळ्या मनीसकुळाचेर, हे वेळार हें देवाचें उतर आयकतल्यांचेर, हे वेळार हें देवाक तुका सोदतल्यांचेर आमी मागता. आनी तूं आमचो बापूय आनी आमी तुजीं भुरगीं. हे भुरग्यांक राख आनी सांबाळ. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.